नमस्कार येवकार तुमकां विधानसभेचे सत्र 2 आठवडे सुरू आसा आणि तुमकां दर दिसा आमी बातम्यो तुमच्या मुखार हाडटा इन द फॉर्म्स ऑफ ट्विट्स व्हिडिओज आणि एनालायसीस सुद्दां आमी करता. एवरी टायम आमी ट्वीट हाडली ताका आमी रिस्पॉन्स पळयलो, व्हिडिओ रिस्पॉन्स पळयलो जाल्यार आमकां कळटा की बातम्यो तुमकां आवडटा. पूण त्या बातम्या फाटीं मनीस आसा जे काम करता तांचे कडेन उलोवया म्हटलें आणि ताच्या खातीर ही हब गजाली कार्यावळ आमी सद्या रस्त्यार घेऊन आयला म्हटलें जाता, एक्चुअली ऑन फुटपाथ. आणि आमी मेळटले त्या टिमीचो चीफ म्हटल्यार जाता जो न्यूज एडिटर आसा गोवा न्यूज हबाचो देवेंद्र गांवकार. आणि तुमकां सांगता आमची जी कवरेज आसा ती तांची नांवां घेता, कारण आमचो कौशल पालेकर आसा तो कवर करता, हनुमंत नगलूर आणि प्रणय शिरगांवकर हे सकाळचे सांज म्हणसर थंय आसता एसेंब्लीत. आणि जो मनीस जो एसेंब्लीच्या सज्जाचेर आसता पळय, सज्जा इज अ गॅलरी, सज्जातून तो आमचो देवेंद्र गांवकार. सो ताजे कडेन गजाली मारया. कितें चड एसी लागता कमी एसी लागता थंय बसून तकले एसी मारता म्हणून आयकताले. ना आता सध्याचे पावसाळी अधिवेशन चल्ला न्हू गोंयान कसो आमचो पावसाचे दीस सामके जोरान पावस पडटा खबर आहा, तशें एसेंब्ली सेशन न्हू सध्याचे जोरान चल्ला, सामकें नेटान चल्ला. आमी आयकलें तूं सकाळीं 11 बसता तो सांजचो फेर रातचो 10-11 म्हणसर थंय बसता. हय हय सकाळचो 11 बसता तर रातचो 11 मिनटां आसता एसेंब्ली प्रेस गॅलरी बसून आसता. ओके, आतां ज्यो बातम्यो आमी करता पळय तातूंत खुबश्यो गजाली स्ट्रेटेजीज दिश्टी पडटा. आतां पयल्या आठवड्याच्या आनी दुसऱ्या आठवड्याच्या मदीं तुका कितें डिफरन्स इन स्ट्रेटेजी दिश्टी पडली, खास करून रुलिंगाची? पयल्या आठवड्यान आनी आतांच्या आठवड्यान. सो पयले म्हणजे पयलो जो आठवडो आसलो खबर आहा तो सामको बरो सुरळीत चलतालो कळ्ळें तुका. तशी काय स्ट्रेटेजी तशी दिसून येनासलेल्यो. पूण आतां जेन्ना दुसरो आठवडो सुरू जालो खबर आहा तेन्ना तेंचे वेगवेगळे अशी स्ट्रेटेजी दिसून येता रुलिंगाच्यो चडश्यो रुलिंगाच्यो. म्हणजे सांगपाचें म्हणल्यार तेंचे कांय रुलिंगाचे ते आमदार आहा खबर आहा ते प्रायवेट रेजोल्युशनां मांडटा हावजान, आणि जेन्ना टेबल करपाक डिस्कशन करपाक जाय खबर आहा तेन्ना ते आसना, गायबच जाता. काल तशेंच जालें शुक्रारा दिसा 5 रेजोल्युशनां आशिल्ली, भितरले म्हाका दिसता एकूच काय 2 कितें तरी दोन जाली आणि बाकीचे येवच ना. ओके, ही एक स्ट्रेटेजी जाली. एक स्ट्रेटेजी क्वेश्चन अवरा टायमा वयले आसा पळय ते क्वेश्चन अवराक हांवें आयकलां ते प्रमाणे जर क्वेश्चन सरकाराक डिफिकल्ट जावपाचो आसा आणि तो क्वेश्चन समज भाजपाच्याच आमदारान घातला जाल्यार तो आमदार येयना. सारखे ते एक नोट जाला. ते एक नोट जाला. एक हांवें नोट केलें की कॅझिनोचेर प्रश्न आशिल्लो आणि मायकल लोबोन घातिल्लो एपरंटली, आणि मायकल लोबोच नाशिल्लो ते घालपाक. मागीर दुसरो थर्ड डिस्ट्रिक्टाचेर म्हणजे काल डिस्कशन जावपाचें आसलेलें, म्हणजे मॉर्निंग सेशनार आमचो आमदार गणेश गांवकारान घातिल्लो तो म्हणजे डिस्कशनाक तो येवकूच ना. थर्ड डिस्कशन ना, प्रश्नूच ना कांयच ना. हे बॅलटाचे गजाल चल्ल्या पयलीं पासून चलता की 33 आणि 7 म्हणजे नॅचरली तांकां चड पॉसिबिलिटी आसता रुलिंगाक बॅलट येवपा खातीर. What you're feeling is the vibe. About to make a treatment, wanna race it to the tribe. Enough said, it's in, so I joined the tribe. Enough said. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. It's my ride. आणि आता काल विजयान सांगला की अशें करूं नाका, एक तुमकां एक आमकां दिया सद्या म्हणून. सो सद्या म्हाका दिसता रुलिंगाक बॅलट येवन सुद्दां खूब फावटी रुलिंग वालेच नासता. हय रुलिंगाक बॅलट घेवन ते तांचेच कोण आसना कळ्ळें तुका. तांचेच मनीस आहा रुलिंगाचे खबर आहा, ते बरे प्रश्न घेवन येता, पूण ते जेन्ना डिस्कशन करपाचें आसता हावजान खबर आहा तेन्ना खंय दिसत ना. आनी ज्या तरेन ते डिस्कशन जावपाक जाय न्हू त्या विशयाचेर तशें जायना. म्हणजे खंय मळमळी कशी जाता, पूण विशय आसता सामको तो गंभीर आसता, कळ्ळें तुका, सिरियस आसता. पूण तेजे सामके डिस्कशन सामके अशें मळमळी पचपची अशें दिसून येता कळ्ळें तुका न्हू. आनी लोकांक आमच्या गोंयकारांक कित्याक खबर आहा डिस्कशनाक इन डीप जाय पडटा कळ्ळें तुका. अशें मळमळी पचपी न्हू लोक म्हणजे कित्याक फालतू उलयता म्हणटा अशें गजाल. आतां आमचे गोंयकार खूब त्या बाबतींत खूब मुखार पावलेल्या, सो तांकां बरें आयकपाक जाय कळ्ळें तुका. तातूंत आमकां शिकपाक मेळटा. अशें ओपोजिशनाचे बाबतींत सांग पळोवया. पयलीं अशें दिसतालें की युरी आनी विजया मदली जी झगडी आसा पळय ती झगडी
म्हणजे विधानसभेन दिसटी पडटली आणि ऑपोजिशन डिवायडेड जातले म्हणून तुका दिसता ते सध्या ऑपोजिशन डिवायडेड आसा काय दोघे एकठांय जावन करता? म्हणजे आयज काल मेरेन तर तशें दिसतालें की ते सामके ते ओके आहा कळ्ळें तुका न्हू. म्हणजे डिवायड ना कांय ना, एकमेकाक बरोबर म्हणजे सारके उलाव उलाव चालू आहा. एकमेकाक समज कितें चूक जाली जाल्यार ते एकमेकाक सांगता कळ्ळें तुका. सो तशें तेंचें तशें दिसून येना ऑपोजिशना बाबतींत काय अशें कितें तरी म्हणजे ब्रेक म्हणजे फूट पडल्या कितें आहा तशें कांय अजिबात दिसना दिसना हय तेंचे. आनी ऑपोजिशनचे ते विशय बी आसता खबर आहा ते सामके बरे आसता. हय ते बरे मांडटा बिंडटा मांडप बी तेंचे बरें आसा. हय हय. तूं कोणाचें भाशण चड आयकपाक बसता? तुका आवडटा कोणाचें भाशण? तशें म्हाका पळोवपाक गेल्यार म्हाका आवडटा विजय सरदेसायचें. म्हणजे तो कितें करता अभ्यास करून येता आनी तेजे सारके डीप आसता तातूंत शिकपाक मेळटा. हय म्हणजे सद्याक शिकपा सारकें जर आमकां पत्रकारांक आसा म्हणजे म्हाज्या सारके पत्रकार म्हाका विजय सरदेसाय मुखार येता. तेजें नांव युरी बी बरोवन हाडटना दिश्टी पडटा. पॉयंट टू पॉयंट बरोवन हाडटा तो आनी मांडटा. हय युरी हाडटा तेजो अभ्यास आहा पूण तेका तेजे तो अशें वयर खंय घुंवोन कसो येता. तेका न्हू लोकांक कितें जाय सामकें पॉयंट टू पॉयंट. लोकांक अशें घुंवोन येता ते लोकांक नाका. कळ्ळें तुका तेजे फिल्मी कशें दिसता तेजे ते. हय सो तेका तातूंत हें दिसून येना सिरियसनेस म्हणजे तेजे इन डीप अशें दिसून येना. ते आयकपा अशें फिल्मी कशें दिसता. वेन्झी बद्दल कितें म्हणटा तूं? वेन्झीचें कितें आसता तेजे तो विशय बरें हाडटा पूण ते कितें आसा विशय मांडटा आनी तो आवाज व्हडलो करता. कळ्ळें तुका आवाज चड जाता तेजो आनी विशयाचो ते उलोवप ते कमी आयकपा येता आनी तेजो आवाज बोवाळ मातसो व्हडलो जाता. सो तिणें कितें करपाक जाय आवाज तेजो बोवाळ मातसो कमी करपाक जाय. मागीर चड फोकस ते विशयाचेर दिवपाक जाय. विरेश बोरकार सांग म्हाका. विरेश बोरकार ह्या फावटी मॅच्युअर्डूय दिश्टी पडटा. आमी फाटल्या फावटी म्हणिल्लें की जे पयलींचो विरेश बोरकार आनी आतांचो विरेश बोरकार तो खूब फरक आसा. तो पेपर्स घेवन येता, तो बसता, पेपर्स एनालायज करता, फॅक्ट्स एंड फिगर्स उलयता. अशेंच न्ही काय तुमी चर असले टायप करिना. कळ्ळें तें सांग पळोवया. हय विरेशाचें खरें विरेशाचें म्हणजे तेजे जसो जसो तो आतां हे तिसरें वर्स तेजें आतां आमदार म्हणून. सो तेजें कितें पर इयर तेजें कितें इम्प्रुवमेंट जाता तेच्या भितर. कळ्ळें तुका आमचे कशें पत्रकार इम्प्रुवमेंट जाता तसो ते इम्प्रुवमेंट जात वता तेच्या बरोबर आनी तो बरें अभ्यास मांडटा. कळ्ळें तुका. सो तेजे ती सांगपाची बी ती एक्सप्लेनेशन सगळें बरें करता तो. सो म्हणजे तो आनी तो एट्रॅक्ट जाता आयच्या युथाक तेजे ते उलाव बिलाव न्हू ते तेज्या युथाक आवडटा. हय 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 म्हणजे तो कितें युथाक आयचें जाय खबर कितें ते उलयता तो. हय आनी तो सारको हें उलयता म्हणजे आमी नॉर्मल लोक जशे उलयता ते टायप उलयता तो. हय तो समजा आतां कशें टेक्निकल तो टेक्निकली वचना ते नॉर्मल. आतां आमी कशें खंय मेळ्ळे का अश्यो नॉर्मल गजाली करता भाव अशें जालें तशें जालें म्हणून तशें म्हणजे ते कितें विशय बरे आसता पूण तो नॉर्मल स्टायलीन म्हणजे नॉर्मल म्हणजे स्टायलीन मांडटा लोकां कडेन. म्हणजे लोकांक कळपाक बरें जाता. आयच्या युथाक कितें आसा टॅक्निकल चड तांकां नाका की नॉर्मल कितें तें अशें. सो ती स्टायल आहा. आणि एक सेट ऑफ आमदार पळयला म्हणजे इंडिपेंडंट जे सरकाराक तांणी सपोर्ट केल्लो आसा बट आयडियोलॉजिकली खुबशे फावटी जेन्ना इलेक्शन तांणी लढले दे वर अगेन्स्ट बीजेपी. जसो आलेक्स रेजिनाल्ड आसा, जसो अँटोन वाज आसा, जसो स्वता चंद्रकांत शेट्टी आसा. तांचो रोल कितें म्हणटा तो असेंब्लीन? आलेक्स रेजिनाल्ड न्हू तेजी स्टायलूच वेगळी आसा. तो कितें आसता तो आमदार तो लोकांचो आमदार. तुका सो ते कसले तो आतां खंयच्या पक्षाक तो समज सपोर्ट करता तेजे तो आयडियोलॉजी मानपी न्हू तो कितें लोकांक मानपी. सो ताका कितें जाय लोकांक जाय न्हू तशें तो उलयता. तूं तेजे म्हणजे तो कितलोच सरकारचेर प्रेशर तूं उलोवं नाका तो आयकपाना. कितें तेजी स्टायलूच ती. तो लोकांचो आमदार तो लोकांचे विशय मानीत रावतलो. आनी चंद्रकांत शेट्टी कितें जाला तो तळागाळासून येयलो आहा. सरकार म्हणटा अंत्योदय ग्रामोदय तसो तो हय हय. सो ताका ते सगळें पळयलेलें आसा. सो ताका तो तूं स्टॉप करूं शकता. ते कोणूच स्टॉप करूं शकना. पूण तेच खुबशे फावटी पळयला हांवें की ते सरकाराच्या तेच सरकारार धारीर धरता. हय हय म्हणजे तो कितें आसा सरकार धारीर धरपाचें कारण कितें सरकार जे लोकांचे प्रश्न आहा न्हू ते तेंचे सॉल्व करपाक रिजॉल्व करपाक तितले अशें तितले जावन सिरियसली दिसना. ताका लागून तो ताका धारीर धरचें पडटा. आनी सरकारांतलेय कांय आमदार आसा जशे मायकल लोबो. हय मायकल स्वता मिनिस्टराक खंय तरी कॉर्नर करपाक ट्राय मारता. हय सो मायकल लोबोची ते सदां तीच स्टायल आहा. आमी ती पळयता कळ्ळें तुका पत्रकार ती पळयता तेजी तीच स्टायल आहा. तातूंत चेंज जायना. चिंतचें पडटा ऑपोजिशन कोण आनी हय म्हणजे ते एकदां चिंतचें पडटा कोण ऑपोजिशन कोण रुलींग अशें बी दिसून येता. केन्ना केन्ना मनांत येता. ओके फुडें वचचे पयलीं हांव एक नॉट अ गॉसिप बट फॅक्ट सांगता विदावट नेमींग
अशें जालें की ओपोजिशन लॉबी आसा हय, पळय हय. थंय दनपारचें जेवण आसता. हय सो ते जेवणाक आमदारांक जेवण आसता तें आनी टू सर्टन एक्सटेंट तांचे एक 4-5 स्टाफ आसता पळय तांकां जेवण आसता. वयर खंय ब्रेस्तारा अशें जालें की एक दक्षिण गोंयच्या आमदाराचे बरोबर ताचे 15-16 समर्थक आयिल्ले आनी आमदार जेवच्या पयलीं ते जेवपाक लागले. ताका लागून दक्षिण गोंयचो आनी एक आमदार आसा पळय तो मातसो बेजारलो खंय आनी मागीर आपली एक प्लेट घेवन तो भायर वचून बसून जेवपाक लागलो. सो दिस वॉज लायक अ प्रोटेस्ट. म्हणजे ह्यो मातश्यो गॉसिप्स भितरले लोकांक खबर नासता पळय. सारकें सारकें हय ही हांवें आयकलेली कळ्ळें तुका. म्हणजे ती बरी म्हणजे आयकपाक खंयचे खंय दिसता कितें आसता ती ऑपोजिशन लॉबी न्हू थंय जो तांकां आसता सगळें जेवपाक बिवपाक सगळें तांकां आसता. आमकां नॉर्मल लोकांकूच सायटीन आसता पूण तेंच्या भितर तो असो लॉबीन असो तेंच्या पयलीं जेवप बिवप बी तें मातशें खंयचे खंय दिसता कळ्ळें तुका न्ही. म्हणजे खंयचे तरी म्हणजे डेकोरम खंयचे तरी आमी खंय तरी हें करता म्हणटा म्हणजे डेकोरम पाळिना आमी सभागृहाचो दिसता. आनी एक आतां मुख्यमंत्री विशयी हांवें कित्याक विचारता फाटल्या फावटी आमी एनालायज केलें आनी तातूंत आमी म्हटिल्लें की मुख्यमंत्री मॅच्युअर्ड रितीन सद्या हें करता आनी खुबशे मिनिस्टर जे आपल्या म्हणजे फेल जाता अशें दिसता आन्सर दिवपाक ते मुख्यमंत्री आपल्या खांद्यार गुजार धरता. हां बरो प्रश्न. तूं एग्री करता काय यू कॅन डिसएग्री? ना हे सारकें सारकें सारकें. आतां पळया सांगपाचें म्हणल्यार आतां आमच्या गोंयान एक 65 ह्या खाती आसा. सो तातूंतली मॅक्झिमम आमचे सीएमा कडेन आसा कितें 28 सुमार येता आतां 28 आसा. सो ते पळोवपाक गेल्यार तो बरी हँडल करता आनी तो सामको स्मार्ट जाला दिसान दीस तो स्मार्ट जाता. म्हणजे तो आन्सर दिवपाक आनी तांकां आमचे सारकें एक्सप्लेन बी करता. सो तो हँडल काम बरें करता कशें खबर ना पूण तो अशें दिसता की ती ताकद हेज्या कडेन खंयच्यान येयली म्हणजे 28 खातीं सांबाळपाक आनी ती सामकी हँडल करपाक. परत तो एग्रीकल्चराचेर तोच हँडल करता अशें म्हटलें जाता कित्याक एग्रीकल्चर सगळी धापू आसता खबर आसा तो दिता आनी बरी दिता. हय सो म्हाका दिसता तो बरो अभ्यास तेजो चालू आसा आनी तो दाखोवन दिना पूण इवन स्मार्ट ट्रान्सपोर्टाचे जेन्ना आयले पळय एक्सिडेंट्स गरमावीन बुद्दीन आन्सर करपाचे हय पूण ते आन्सर केले सीएमान. हय सारकें. आतां अशें पळोवपाक गेल्यार सगळे आमची ज्यो 65 खातीं आहा न्हू सगळ्या खात्यांचे तो आन्सर दिता. म्हणजे ताका सगळें खबर आहा त्या खात्यान कितें चल्लां तें म्हणजे बॉटम टू टॉप सगळें खबर आहा. सो तो आतां दिसा म्हणजे तेजें तो म्हाका दिसता सगळ्या खात्यांचे सारकें तेजें डीप लक्ष आहा तेजें. डीप एनालायसीस हय डीप एनालिसीस करता. आनी एक फॅक्ट पळयला आमी कारण आमी काल फाटल्या फावटी जेन्ना एक्टर स्पीक काडले सगळ्या लोकांनी म्हाका बरयलें की अरे विश्वजीत राणेची कित्याक तूं सांगूना. बट विश्वजीत राणेचें अशें जालें की स्टार्टींग जेन्ना तो आशिल्लो ताणें टीसीपीचें आन्सर दिलें की सबज्युडिस म्हणून आनी तेन्ना लोक म्हणपाक लागले की तो फाट करून धांवपाक लागलो म्हणून. पूण नंतर जेन्ना हेल्थाचें आयलें देन ही स्टार्टेड रिस्पॉन्डिंग टू क्वेश्चन्स. सो ही इज ऑल्सो फेसिंग द एसेंब्ली. चडशे आमदार कितें म्हणटा आमच्या सभागृहांत की विश्वजीत आसना कळ्ळें तुका सारक्यो दाखो दिना कळ्ळें तुका. पूण पळय ते प्रश्न केलो काय म्हणटा सबज्युडिस असो म्हणटा. पूण जेन्ना तेजी डिमांड आसली खबर आहा तेन्ना तिणें बऱ्यो दाखो दिल्यो बरें हँडल केलें हेल्थाचें बरें केलें. आनी मदीं तो मातसो तेजे आनी विदेशाचेर सदांच ते पेट्टा न्हू तेजे विदेशान तेजे बरें पेटले बी बरें. आनी परत विजय सरदेसान ताका मातशें देवाचो मनीस जाला आनी कितें जाला अशें म्हणून तेजें मातशें फकाणां बिकाणां केली पूण तिणें ती हँडल केली कळ्ळें तुका न्हू. तसो हें जावना फूल जावना पूण विदेशाच्यान तेजें कितें जाता खबर ना म्हाका. पयलीं पासूनच हय कारण विरेशचे विशय काडटा पळय तो सारको मर्माक हय तशें बी तशें विदेशाचे विशय आसता खबर आहा ते टीसीपी सामके अशें डीप वयता फळां रुटांक वयता मागीर ताका त्रास जाता आसतलो कळ्ळें तुका. म्हणून तो अमकें तेंचें पेट्टा मागीर तो ताका म्हणटा तूं आतां हालीं आमदार जाला म्हणटा आपूण 18 वर्सां ह्या सभागृहान येता म्हणटा तूं परत निवडून यो आनी कितें सिनियरिटीचें हें करता आनी ताका मागीर असो कमी कसो दाखयता कमीपण दाखयता आनी म्हणजे ओग्गी रावता एकामेका मदीं मातशें पॅटअप जाता. पॅटअप जाता हय. ओके आतां फुडल्या आठवड्यान आतां पळयलो की लास्ट आठवडो आसता आनी आतां खुबशे जाणांक आतां लास्ट फ्यू डेज चान्स मेळटलो शायन जावपा खातीर. तुज्या म्हणण्या प्रमाणे अपेक्षा कितें आतां फुडले डिमांड चडशे आसा ते सीएमाचेर आसा आनी क्रुशियल डिमांड्स येतले तातूंत एज्युकेशन आसा होम आसा PWD आसा हे सारके मेन आसा फायनान्स आसा ते डिमांड येतले. सो हो लास्ट आठवडो खुबूच चड हेजो जाता तसो दिसना तुका हॅक्टीक जावपाचो. हॅक्टीक जावपाचो आनी सामको आतां म्हणजे लास्ट वीक आतां आमचो तो नेक्स्ट वीक आसतलो खबर आसा मनसून सेशनाचो तो सामको सभागृहांत म्हाका असो बोवाळ जातलो कित्याक होम डिपार्टमेंटान चड बोवाळ आसतलो कित्याक क्रायम वाडत आसा तुका एक क्रायम वाडत आसा एक्सिडंट समथींग सगळे तरेचे बोवाळ जाता. परत एज्युकेशन आमच्या खबर एज्युकेशन आतां सद्या NEP
पॉलिसी आहा ती म्हणजे ती तितली अजून हाताळा भितर तितले जमाना कोणाक तुका न्हू टिचरींक बी सगळे त्रास जाता आनी पेरंट्स जेन्ना आपल्या भुरग्यांक पावपाक वयता खबर आहा ते म्हणटा की टिचरींक काय कळना हे कळना. टिचरींचो एक विशय येवपाक शकता की खुबशे टिचरींक थोडे लेक्चर बेसीस टिचर्स असता तांकां कन्फर्म जायना तेंची म्हणजे तांची गॅरंटी ना की बाबा तांकां जॉब फाल्यां आसतलो केन्ना हो एक विशय आसा. NSQF म्हणून आसा करिक्युलम ताजे टिचरींचो विशय आसा. खुबसो एज्युकेशनाचो विशय येवपाक शकता. हय हेजी घेवपाचें आनी प्लस PWD म्हटल्यार न्हू आतां आमी पळयता पावसाचे दीस पावसान गोंयान सामको घोग्यांनी म्हणटा खबर आहा जोरान पावस पडटा आनी गांवांनी उदकच नासता पिवपाक कळ्ळें तुका. सो म्हाका दिसता PWD म्हणजे स्पेशली उदकाचे हेजेर बोवाळ जावपाचा डिपार्टमेंट करून सगळे कडेन उदकाचोच हे आसा शॉर्टेज आहा तो एक तो हे आसतलो. हय परत रस्त्यांचे आतां आमी पळयला वयता थंय आमकां फोंडुकुला दोबरें हे हय सो आतां हांव उजगां पळोवना दोबऱ्यान पडून मेलो. आतां चडशे एक्सिडंट जाता खबर आहा गोंयान ते फक्त रस्त्याक लागून म्हणजे रस्ते पाड आनी स्पिडीन चलप म्हणजे की आमी कायद्याचें हें करिना पालन करिना कायद्याक मानीत ना आमी. सो तूं मानता जी सीएमान सांगलें काल तें हय ते म्हाजे खूबच फास्ट चलयता. हय सो कित्याक हांवें पळयलां आतां हांव जेन्ना हांव 70च्यान पणजे येता खबर आहा तेन्ना हांव पळयलां हांव म्हणजे म्हाजी इकॉनॉमिक स्पीड आसता अशे भुरगे वयता हाजे हांव स्वता भिता अशें रमरमीत वयता आनी आवाज करी नॉयज करी म्हाका असो सादो इकॉनॉमिक स्पीड मनीस वयतलो खबर आहा तो असो मरो शकता हेंचे ते स्पीड पळोवन. बायकूय आपटून लोक मारपाक हय तशें इतले लेवल म्हणजे कितें जालां आतांचे आमी जे पिढी आहा खबर आहा ती जनरेशन आनी ते आमी रस्त्याचे कायदोचे पालन करीत ना. ते जर आमी करीत न्हू आमचे एक्सिडंटचे ह्या खबर आहा नंबर आंकडो आहा तो सोमतोच देंवतलो. आमी जेन्ना सिग्नल पडटा खबर आहा रेड तेन्ना आमी रावना मुद्दाम वयता. स्पीड ब्रेकर दिसलो का चड फास्ट चलयता अशें हें आमचीच चुको आमच्यो ज्यो गजाली आसा ताका लागून हें जाता. हय पापा आ रहे ये वाओ कितने सुंदर है ना अपने बप्पा. बप्पा विराजमान होते ही अपना घर स्वर्ग जैसा सुंदर हो जाएगा. अरे ये क्या बाप्पा के हाथ में तो मोदक ही नहीं. मेरा बाप्पा के हाथ पे ध्यान ही नहीं गया. बाप्पा बिना मोदक के कैसे दिखेंगे. पंचामृत है ना. ये लो पापा के लिए पंचामृत मोदक. अब बाप्पा भी खुश और मैं भी. घर घर में बाप्पा घर घर में पंचामृत. सो आतां लास्ट वीक ऑफ असेंब्ली सेशन तुका भायर बी लोकांचें मत कितें आसा तें सांग पळोवया. जो कॉमन लोक जो पळय लोक कॉम्पिटेंट उलोवप कितें जाता हे हावजान व्हडले उलयता म्हणजे खरें बरे अभ्यास करून येता सगळे करता बरें करता काय ना पूण ते प्रॅक्टिकली काय जायना अशें दिसता. अशे लोक उलयता बरें उलयता म्हणटा सगळे बरें येता अभ्यास करून येता लोकांचे विशय मांडटा पूण कितें बरोबर मांडचें पडटा. आतां ह्या सेशनान मारलो न्हू विशय जाल्यार तो फुडल्या सेशनान तो विशय तोच येता तसले विशयाची तूं सो बरें उलोवपाक शकता हांव सो बरें उलोवपाक शकता एसेंब्लीक तुका पूण तें आमी करून दाखोवपाक जाय. तशें हय आनी हे देवेंद्राचें मत एज अ जर्नलिस्ट ओके ताका एंटी गव्हर्मेंटूय म्हणप न्ही आनी प्रो गव्हर्मेंटूय म्हणप न्ही. निदर ही इज गोदी मिडिया नॉर ही इज एंटी गोदी मिडिया म्हणून ताजो एक सरकाराक ताजें सांगणें इतलें आसा की जे उलयता तें करून दाखया. ताका लागून परतूय लोकांक एसेंब्लीन नवे विशय हाडपाक मेळटले. खुबश्या फावटी म्हाका तो देजा वू म्हणून आसता पळय तशें म्हणजे हांवें हें केन्ना तरी आयकल्लें तशें जाता एसेंब्लीन हे परत आयकल्ल्यो गजाली सारकें हांव आमी एसेंब्ली जालें की आमी प्रेस गेलेन बसता आमकां तेच आयकूंक येता तेच विशय मागीर आमी आमचे पत्रकार म्हणटा कितें बरोबर तेच विशय हाडटा हेका जायत ना सॉल्व करपाक हेच्या कडेन अशें म्हणटा आमी आमचे भितर अशें जाता. सो फुडें बी आतां हेजे फुडें एसेंब्ली सेशन चालू आसतलें एक आठवडो भर सेशन चालू आसतलें तेजे पुराय थेट प्रक्षेपण न्ही डायरेक्ट टॅलिकास्ट आमी करतले आनी ते टॅलिकास्ट चालू आसतना ज्यो ट्विट्स येता जे विडियोज आसता ती आमची टीम विच इज लेड बाय देवेंद्र गांवकर ती तुमचे मुखार हाडटली. पळयत रावात गोवा न्यूज.